Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margaon, Vasco and Porvorim. साखळेची नगराध्यक्ष म्हणून रश्मी देसाई फायनल. बायलां खातीर राखीव आशिल्ल्या ह्या पदाक आनीक अर्ज ना. ऑलमोस्ट भारतीय जनता पार्टीतर्फे माझं नाव फायनल झालेलं आहे आणि मला विश्वास आहे की उद्या नक्कीच माझं ॲज अ चेअरपर्सन ऑफ साखळी म्युन्सिपाल्टी माझी निवड होईल. उपनगराध्यक्षाक आनंद काणेकर फायनल. औपचारीक घोषणा तितली उरल्या. सरकाराच्या मार्फत जी कामां करपाच्या ती आमकां करून दिल्या आणि उरलेली जी कामां आसा ते सीएमाच्या आदाराचेर आणि म्युन्सिपाल्टी असल्या कारणान आमकां कसलीच अडचण येवची ना. आमी साखळेन एक फर्स्ट करतले. फोंड्या मोगोचो फाटलो विधानसभा उमेदवार केतन भाटीकाराचे रायझिंग फोंडाचे बीजेपीक आव्हान. बीजेपीच्या रितेश नायकान नगराध्यक्ष पदाक, दिपा कोलवेकारान उपनगराध्यक्षाक अर्ज भरला. फोंडा रायझिंगाच्या शिवानंद सावंतान नगराध्यक्ष पदाक, वेदिका वळवयकारान उपनगराध्यक्ष पदाक अर्ज भरला. मंगळारा वेंचणूक. संख्याबळ पळयल्यार बीजेपीच्या उमेदवारांक वजन. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.